Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. South झोनाची आमची पयर मिटींग जाल्ली आनी जेन्ना सगळे असोसिएशन सावथ झोनाचे कर्नाटका, आंध्रा, हैदराबाद, केरला, पॉंडिचेरी हे सगळे असोसिएशनाचे रिप्रेझेंटेटीव, चीफ सिलेक्टर जे आशिल्ले ते गोंयान आयिल्ले आनी आमचे पर्वरी ऑफिसाच्या बोर्ड रुमान ही सावथ झोनाची मिटींग आमी कन्वीन केल्ली. सो सांगपाक परत एकदां उमेद येता की आमची भुरग्यां, चली भुरग्यां हितून आमी तीग जाणां आमची सिलेक्ट जाल्या आनी शिखा पांडे जें आसा तें सावथ झोनाचें कॅप्टनूय जालां. तेजे खातीर ताका अभिनंदन करता. शिखा पांडे आनी पुर्वजा वेल्लेकर हेंय 15 मेन स्कॉड आसा तितून सिलेक्ट जालां. पुर्वजा वेल्लेकर म्हणटा तें म्हापशेचें चली आनी तरन्नुम पठाण हें परत गोंयचें प्लेयर, तें रिजर्व्सान हें आसा. सो टोटल तीन प्लेयर्स जाल्या, प्लस सपोर्टींग स्टाफा मदीं सावथ झोनाचो कोच म्हणून आमचो मडगांवचो सर्वेश नायक हाका अपॉयंट केला. तशेंच म्हापशेचें रिया चिनलकर म्हणटा ते व्हिडियो एनालिस्ट म्हणून आमी अपॉयंट केला आनी प्लस जो टिमीचे मॅनेजर आसतले तेय बीन गोंयचे आसतले. सो ओवरऑल आमच्या गोंयचे वतीन स जाण रिप्रेझेंट करतली सावथ झोनाच्या बीसीसीआयच्या टुर्नामेंटात. सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा जे सिलेक्ट जाल्या. आनी जशें तुमी जाणा आसतले की ह्या वर्साक गोवा आमी कन्वीन करता आनी सो हांव मिटींग कन्वीन करतालो. सो ताजे खातीर आमी प्रयत्न करताले की गोंयची जाता तितलें रिप्रेझेंटेशन वचचें आनी खंय ना खंय आमी तितून यशस्वी जाले अशें म्हाकाय सांगपाक मोटी उमेद दिसता.